गोवा पंचायत महिला अभियान, रिबिल्डिंग इंडिया ट्रस्ट आणि पंचायत संचालनालयाच्या जोडपालवान स्टार बायला पुरस्कार घडोवन हाडटा. मेच्या 14 तारखेक एनआयओ दोनापावला हांगासर हो सुवाळो जातलो. शिक्षण, भलायकी, कायदो, खेळ, पत्रकारिता आणि हेर मळाचेर वावर करपी बायलो तशेंच समाज वावुरपी बायलां संस्थांक ह्या वेळार तांकां पुरस्कार भेटोवन तांचो भोवमान घडोवन हाडटले. पुरस्कार सुवाळ्या बरोबरूच हेर मनरिजवण कार्यावळी लेगीत थंय जातल्यो. मुद्दम म्हणल्यार गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान आणि रिबिल इंडिया ट्रस्ट गोवा असोसिएशन विथ डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत गव्हर्मेंट ऑफ गोवा वुमन 7 2023 हो आमचो कार्यक्रम कालच्या 7 मेयाक जावपाचो आसलो आणि तो काही कारणांक लागून आमचे सीएम पंचायत मिनिस्टर तांकांय टायम नाशिल्ल्या कारणान हो आमचो आज 14 मेयाक प्रोग्राम जातलो. त्या प्रोग्रामाक हांव तुमकां सगळ्यांक आमचे गोवा पंचायतीच्या वतीन सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ऑल पंचायतीचे मेंबर्स आणि तसेच जिल्हा पंचायतीचे मेंबर्स हेंच्यांनी सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाक येवपाचें. गोवा स्टार वुमन अवॉर्ड टोटली इंडिविज्युअल आसा ते 14 कॅटेगरी. आपली पहिली कॅटेगरी आसा ती डॉक्टर कॅटेगरी, सेकंड वन इज टीचर म्हणजे जे 12वी आणि सकयले जे स्टँडर्ड्स आसा तांकां शिकयता ते. नेक्स्ट इज इंजिनियर कॅटेगरी, ताची फुडली कॅटेगरी आसा ती एंटरप्रेन्योर. नेक्स्ट इज लॉयर कॅटेगरी. नेक्स्ट इज गव्हर्मेंट सर्वंट कॅटेगरी, आर्टिस्ट कॅटेगरी, प्रोफेसर म्हणजे ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन, PhD लेवलचेर जे शिकयता ते. नेक्स्ट इज स्पोर्ट्स पर्सन कॅटेगरी, सोशल वर्कर कॅटेगरी, मिडिया पर्सन कॅटेगरी, पॅरामेडिकल कॅटेगरी, डिफेन्स पर्सनल आणि एग्रीकल्चर आणि फार्मर कॅटेगरी. हे टोटल 14 इंडिविज्युअल लेवलचेर अवॉर्ड दिले वयतले. In addition to that, those people or the NGO who is working for the group